सरकार जेन्नाच्यान आतां येयल्लें आसा न्हू, ह्या तरी 4 वर्सांक आमी पळयता. पयलीं तरी सरकार 15-15 दिसाचे 10 दिसाचे घेताले, म्हणजे तांकां बिंदास लोकां फुड्यान येवपाक, लोकांचे ओपोजिशन कोण आसा पळय तेंचे आन्सर करपाक तांकां कापासता जातालें. आतां सरकार कितें केलां न्हू, 2 दिसाची 3 दिसाची कित्याक घेता. खरें म्हणलें जाल्यार आतां एसेंब्ली इलेक्शनां हेंच्यांनी बिंदास एसेंब्लीन सुद्दां तो आवाज ओपोजिशनाचो आसो तो कट करपाची तेंच्यांनी कापासता दाखोवंक जाय आसली, पूण ते दाखयनात. तांकां दाखोवपाचें ना. आतां एकूच आसा सरकाराचें, बड्डे करपाचे, बड्डेक लोकांक जमा करपाचे, व्हडले व्हडले फटींगपणाची आश्वासनां दिवपाची, म्हाजें घर म्हणपाचें, म्हाजी आवय म्हणपाची, म्हाज्या आवयच्या नांवान झाड लाय म्हणपाचें. हांव कितें म्हणटा, तुमी जेन्ना भायर अशें नाका जाल्ले बड्डे कोड्डे करून तुमी जे नाका जाल्ले हें करता, तेज्या परस एसेंब्ली एक 10 दिसाची करा. लोकांचे ओपोजिशनाची जावं पब्लिकाचे जे आन्सर आसा तुमी बिंदास सांगा मरे. खंयचो भंय दिसता तुमकां? खंयसून तुमकां इतलें काळीज धडधडटा? म्हणजे सगळे लुटून कुटून खाल्लेले आसा ते तुमकां दाखोवचें पडटलें आनी खंय तरी तुमचेर बडी बसतली. असलें बी कितें आसा तें कितें. आनी मागीर म्हणटा लोकांक राजकारण करता म्हणून. सगळे लोक राजकारण करता आनी तुमी कितें करता? गजकरण करता. तुम्ही गजकरण करता इन द एसेंब्ली. फक्त 3 दिसांनी कितें दाखोवंक सोदता म्हाका तूं सांग. 3 दिसांनी जावचें कितें पडलां? उजवाडलो पयले दिसा गव्हर्नर येतलो, जनगण म्हणटलो, काबार जालें. तो दीस काबार. एसेंब्ली केन्ना? सांजची 4 स्टार्ट जाता. मागीर असं तशें उलयता, कितें उलोवंक लागले, बंद करतलो सभापती, जालें तो दीस काबार. अशें करून 2 दिसाचें अशें करून कित्याक म्हणून ते नखरे करप. आनी जाय कित्याक एक 10 दिसाची 15 दिसाची कित्याक करूंक जायना. गव्हर्मेंट सर्वंट जावं गव्हर्मेंट सर्वंट खंयचें डिपार्टमेंट जावं पुलीस आन्सरां करपाक 15 दिसां पयलींचे तुमी पेपर मागतात. तांकां तितलें काम दितात तुमी गव्हर्मेंट सर्वंटाक. ते डबल डबल झॅरॉक्स कॉपी काड, हे कॉपी काड, तुमकां सगळ्यांक हाडून हाडून तुमच्या अड्ड्याक ते MLA मिनिस्टरांच्या अड्ड्याक तुमकां पेपरां हाडून दिता. मग तेजो उपयोग कितें करता तुमी? मग तांकां काम दिता आनी तुमकां उलोवपाक एसेंब्लीन येयनाका कितें? म्हणून खंय तरी सरकार योजनाच्या मार्फत लोकांक फसयता अशें आमकां दिसता. सरकार खंय तरी पब्लिकाक योजना मार्फत फटयता आनी आन्सर करपाक तांकां तितलें धैर्य म्हणजे जी कापासतात जावंक जाय ती ना. फक्त नाका जाल्लेले बुरशे लिमका पडवा कत्ताय असले म्हणून पळय नाका जाल्ले उलयता. तसल्यांक प्रोत्साहन दिवपाचें आनी राजकारण करपाचें हें असलें सगळें चल्लेलें आसा. लोकांच्या माध्यमांसून कांय ना. खरें म्हणलें जाल्यार सरकारान ह्या फावटी आतां MLA इलेक्शन आसा, एसेंब्लीचें इलेक्शन आसा. तेणें 15 दीस धरून तेणें खरें म्हणजे जाल्यार ओपोजिशनाक दाखोवंक जाय आसलें, पब्लिकाक दाखोवंक जाय आसलें, हें पळय आमी काम केलां, योजना आमी इतली राबयले, इतल्या लोकांक मेळ्ळा, इतले लोकांक गेल्या. योजना भोकूंक बरें आसा. खंयच्या तरी स्टेजीर सगळे मिनिस्टर वयतात, आमी इतलें केलें, इतलीं घरां दिलीं, इतलीं हें दिलें. कांय ना, झिरो. म्हाजे कडेन प्रूफ आहा. उगडास दवर. ते एसेंब्ली इलेक्शनाक हांव दाखयतलें. हांव खंयच्या पार्टीचें म्हणून हें ना, पूण हांव तुमकां सांगता एज ए सोशल वर्कर, एज NGO हांवें त्या मनशांची पेपर घेतलेले आसा. तेणें अशें पळय व्हडले व्हडले नेट मारून प्रोग्राम आयोजीत करून लोकांक पळय सनद दिता, हें दिता, तें दिता करून पळय नाटकां केल्या ते आमी दवरलेले आसा, सांगतले आसा. सरकारान वेळी सावधान जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक फक्त उदरगत केली, सरकारान हें केलें तें केलें म्हणून आश्वासनां नाका, कामां करा. आनी 3 दिसाची हें केलां पळय आमकां जाल्यार बरें दिसना. खंय तरी तोंड धापून ओगी रावपाचें 3 हें आसा पळय माकडाची, ही सद्या सरकाराची अवस्था जाल्ली आसा. माकडाची अवस्था सरकाराची जाल्ली आसा. तुमी कितलेय भोका, तेंच्यांनी कानार हात दवरलेले आसा, ते उलयनात, तेंच्या तोंडार हात आसा, ते पळयनात. तेंचे कार्यकर्ते खंय उजवड घालता, कितें करता ते पळयना. ही सरकाराची अवस्था जाल्या आनी हेकाच लागून ही 3 दिसाची एसेंब्ली आहा अशें आमकां कशें दिसता. पण खंय तरी दिसना कितें जे डिबेट जावंक जाय, जे कामकाज जावंक जाय, एसेंब्लीन कामकाज जावंक जाय, जे बिलां पडपाक जाय, ते कितें कर ते 3 दीस हितून जातले दिसता तुमकां? पळय कितें आसा, 3 दिसाच्या हितून ओपोजिशन आहा ते बॉब मारतले आनी ओपोजिशन भायर गेल्या बरोबर हेंचे कितले आहा 30-31 कितें तरी हेंचे आहा. हय हय ना ना म्हणून सगळीं तेंची बिलां पळय आसा ते पास करून मोकळे जातात ते.
आमी म्युन्सिपाल्टीन हेच पळयतात न्हू. हांव जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन आसलें हेच पळयता. ओपोजिशनांनी कितलेय बॉम्ब मारू, तेंचे रुलिंगाचे जर तांकां मेजॉरिटी आसा जाय जाल्यार तूं वच भायर, तुका तिडक गेली तूं हॉल सोड आनी भायर वच. तांकां कांय पडून वचूंक ना. ते येस येस नो नो करतले, पास करतले. कितें आसा ते येयले अशें करून अशें खावपाक न्हू, हे येयले गिळपाक. म्हणटकूच हें चल्लां अशें. म्हणटकूच लोकांक आन्सर करपाक हेंकां तांक ना, नाय हेंकां डेरिंग ना, पण हेंकां नाका जाल्लें उलोवपाक. आनी लोकांक मात्र राजकारण करता, राजकारण करचें न्हू, हें करचें न्हू, तें करचें न्हू, हें उलोवपाक तेलो व्हडलें हें आसा, पण कांय ना, झिरो. जबर